मोगाळ बाबा भयणानो, आज भाग्यवंत आंद्रे धर्मदुताची परब आमी समरमता आनी आयचो दीस याज्ञिकांक आनी संस्कारलेल्या दादल्यांक भेटयल्लो दीस आनी आयचो आमचो विशय सांडलोल्यांक सोदून काडूंक जेजू सारकेले गवंडी आमी. मोगाळ बाबा भयणानो, स्टुअर्ट लॉंग ह्या एका पाद्री बाबाच्या जिविताची काणी हांव तुमचे मुखार दवरता. स्टुअर्ट लॉंग हो मोंताना ह्या अमेरिकेच्या एका शारांत जल्मलो. ताचो बापूय तांकां मातपर्यान लेखी नासलो. जायत्यो आडखड्यो ताका वाडटाना सोंसच्यो पडल्यो आनी ताकाच लागून स्टुअर्ट आपूण संवसारीक व्हडपण, सूख आनी नांव जोडून घेवंक ल्हानपणा सावन प्रयत्न करूंक लागता. आपूण बॉक्सिंग हातून फाकीबोन जातलो म्हूण निर्णय तो घेता. जायत्या बॉक्सिंग स्पर्धा तो जिखता, पूण ताच्या जिवितान कितें तरी उणें आसा म्हूण ताका दिसूंक लागता. एक दीस मोटरसायकलीन तो प्रवास करतना मारेकार एक्सिडंट ताका जाता आनी बॉक्सिंग करचें सोडून दिवन दोतोर ताका सांगतात, आतां म्हजें जिवीत कितें जातलें? जें नांव बॉक्सिंगान म्हाका जोडून घेतलां, जें व्हडपण म्हाका बॉक्सिंगा उदेशी फावो जालां, तें आतां कोण भाशेन हांव जोडटलो? आपल्याच जिविताचेर तो नदर मारतना देवाचो उलो ताच्या कानार सादता आनी देवाच्या मोड्यांत वावर करूंक याज्ञीक जावंक तो फुडें सरता. ताचें तरणाटें जिवीत सारकें मोस्तें आसलेल्या कारणान ताच्या वांगडा शिकपी ताचे सिमिनारीस भाव तशेंच सिमिनारींतले हेर याज्ञीक ताच्या आपोवण्याचेर दुबावतात. जेन्ना सिमिनारीन तो आपली आकारणी करता तेन्ना ताका आमियोट्रॉफीक लॅटरल स्क्लेरोसिस ही पिडा ताका जाता, जी सवकास ताका पॅरलायज करूंक लागता. असल्या वेळार तो देवाचेर आपलो भावार्थ घट दवरता आनी 2007 ह्या वर्सा पाद्रीपणाची मागणी तो घेता. पाद्री स्टुअर्ट आपलें मुणयारपण जिवितान सांडलेल्या बाबा भयणा खातीर तो भेटयता. पॅरलायज जाल्लो आसतना पर्यान व्हीलचॅरार कितलींच वरां खुमसारांक तो बसता आनी जिवितान सांडलोल्यांक तो बरें मार्गदर्शन फावो करता. पाद्री स्टुअर्ट दुसऱ्यांक आपल्या जिवितान सांडलोल्यांक नव्यान जेजूच्या एकवटान परत भितर सरूंक तो हातयार जाता. मोगाळ बाबा भयणानो, आज जेन्ना भाग्यवंत आंद्रे धर्मदुतांची परब आमी समरमता तेन्ना जुवांवाचें शुभ वर्तमान पयलो आवेस्वर आमकां सांगता की आंद्रे सिमावाक जेजूची ओळख करून दिवपी हातयार जालो. जुवांवाचें शुभ वर्तमान 6वो आवेस्वर वड 8 आमकां सांगता की ग्रीक लोकांक आंद्रे जेजून सोदून दिवपी हातयार तो जालो. मोगाळ बाबा भयणानो, ह्या वेळार देवाच्या उतराचेर आमी लक्ष घालुया. आयचें पयलें वाचप भाग्यवंत पावलून रोमकारांक बरयल्लें वाचप आनी भाग्यवंत पावलू रोमकारांक बरोवन सांगता की आमी जेजूचेर आमचो भावार्थ थीर दवरूंक गरज. आनी जेन्ना जेजूचेर आमी आमचो भावार्थ थीर दवरता तेन्ना आमी केन्नाच सांडची ना न्हय म्हूण आमी केन्नाच लॉजीक सांपडची ना म्हूण तो आमकां भरवोसो दिता. आनी फुडें तो कांय प्रश्न मांडटा. तो म्हणटा, ताची खबर आयकल्या शिवाय ताचेर आमी भावार्थ दवरतली कशी? ताची खबर परगटपी आसल्या शिवाय आमी आयकतली कशी? हे प्रश्न आमकां दाखोड करतात की पयलीं आमीच आमच्या जिवितान जेजूचेर खोल भावार्थ दवरूंक गरज. आनी जो भावार्थ आनी जी जेजूची वळख आमकां फावो जाल्या ती आमी दुसऱ्यांक परगटूंक गरज. ही जावन आसा आमची खरीत जबाबदारी, हें जावन आसा आमचें आपोवणें. आनी पयलें वाचप आमकां सांगता, बरी खबर घेवन येतात तांची पावलां कितलीं सोबीत. भाग्यवंत माथ्यो आपल्या शुभ वर्तमानांत आंद्रे आनी ताच्या बाबाक सिमावाक तशेंच झेबेदेवाच्या पुतांक जेजून आपोवणें दिलें ताची खबर आमकां सांगता. जेजू न्हूच तांकां आपयता, पूण तांचें मुणयारपण आनी तांचो वावर कितें तें आदींच फुडें तांकां कळीत करता.
जे वेवसाया वरवीं घोडे ते आपल्याक जायती दोन दौलत एकठांय सोदताले ते आतां जेजूक आपली गिरेस्तकाय म्हूण सजमून मनशांक दवरपी खारवी जावंक जेजूच्या उल्याक ते होयकार दितात. मोगाळ बाबा भयणानो, आज भाग्यवंत आंद्रेची परब आमी समरमता तेन्ना आयच्या विशयांतल्यान दोन संदेश आमच्या जिविताक आमी घेवया. पयलो म्हणल्यार आमी सगळीं सांडलोली. जरूय आमी जेजूक आमच्या जिविताचें समर्पण भावार्थान केलां, तरी आमच्या मनशा सैमाक लागून आमी पातकाक ओडटा. कांय फावटी घोडे आमचेच सगळीं म्हजेच खोशेन हांव पातकाचो गुलाम जाता जाल्यार थोडे फावटी आशेक लागून आनी वंदवण्याचे गुलाम जावन आमी पातकाक पडटा. म्हाका बाबा भयणानो, कांय फावटी जाता जावनूय म्हाका सेवेन जिवचे बदलेक आमी आपस्वार्थान जियेता. बोगसणे दिनासतना आनी बोगसणे मागिनासतना दुस्मानकायेन आमी वागता. हे परी आमी देवा सरशिल्ली सांडलोली जाता. हे परी आमच्या बाबा भयणाच्या एकवटांतली आमी सांडलोली जाता आनी आमच्या मुडाच्या सैमांतली ओरिजिनल सेल्फांतली आमी सांडलोली जाता. मोगाळ बाबा भयणानो, आज दुसऱ्यांक बोटां दाखोवन तांची टिका करचे बदलेक आमच्याच जिविताचेर आमी नदर मारुया. कोण भाशेन हांव म्हज्याच जिवितान सांडलोलो जाला काय? आनी दुसरो संदेश, आमी सगळीं गवणी. मोगाळ बाबा भयणानो, आमी कितलीं सांडलोली जावं पूण देव आमकां सांडिना, कित्याक आमचो देव मोगाळ देव. बरो गवणी कसो तो आपल्या सांडलोल्या शेडयांचे सोदीक तो येता. आनी जेजू आपलो हो गवणीक वावर आज पवित्र सभेच्या मुणयारपणांतल्यान चालू दवरता. पाप साहेब फ्रांसीस आपल्या एका प्रवचनान असो उद्गारलो, The way of the church is precisely to leave behind our four walls and to go out in search of those who are distant, those who are essentially on the outskirts of life. मोगाळ बाबा भयणानो, जेजूचो दर एक पटलावदार आनी पवित्र सभेचो दर एक वांगडी आज जेजू आनी पवित्र सभे सारकेलो व सारकेले गवडी जावंक गरज. घोडे आमी आत्मिकतायेन आनी भावार्थान संपूर्ण न्हय, तरी पूण आमी गवडी कशी सांडलोल्याचे सोदीक वचूंक आनी तांकां नीज मार्गार हाडूंक आमची पावलां मारूंक गरज. आनी अशें जेन्ना आमी करता तेन्ना आमचेच आत्मिकतायेन आनी भावार्थान आमी वाडत वेतले. आज आमचीच असोकताय मानून कोणाकूच भायराय नासतना सगळीं सांगातान एकचारान आनी सोबागलीपणान जेन्ना आमी सांडलोल्यांक गवडी जावंक प्रयत्न करता तेन्ना आमचें हें कार्य जेजू बऱ्या गवड्याक गोवायकी दितलें कार्य जावंक पावता. पाद्री स्टॉट लॉंग हाणें तेंच केलें, भाग्यवंत आंद्रेन तेंच केलें, भाग्यवंत फ्रांसीस शावियारान तेंच केलें. तांणी तर केलें जाल्यार तुज्यान आनी म्हज्यान हें करूंक जायना काय?